बाबा फुडें मोठी संख्येन आमी हांगा एकठांय जाल्ले आसा आनी आमी जाणो देवान सृश्टी रचल्या, देवान स्वयं रचून आमकां दिलोले आसा आनी हे सृश्टीचो आख्या संवसारा सुद्दांनी एकलोच देव हे देवान आमकां दिलोले आसा. आमी ताचे दोनी न्हय, आमी फकत कारभारी आनी कारभारी कसो आमची एक एकल्याची जबाबदारी. वी हॅव टू टेक केअर ऑफ द मदर. ताचो आमी सांबाळ करपाची गरज आसा. आमी दोनी जावन ताची दुसमूट करपाची गरज ना. आमकां देवान सृश्टी दिलोली आसा. आमचे आदली पुर्वज हे सृश्टीचेर माय भयचेर रावन गेल्यो आसात. आतांच्या काळार आमी येता फुडें आनी वेळ येवची आसा. आमी ह्या सदांकाळ संवसारान रावच्यो ना. एक ना एक दीस संवसार साडून वेतल्यो. पूण संवसार साडून वेता आसतना बरे कारभारी कशे आमी सृश्टी माय भूंय आमची सांबाळून दवरूंक जाय. कित्याक आमच्या जाणट्यांनी पुर्वजांनी ही सांबाळून माय भूंय सृश्टी आमकां दिलोली आसा. तांच्यांनी आपली जबाबदारी सांबाळलेली आसा. आयज ही आमी जबाबदारी सांबाळटा आसतना आमचे फुडले पिळगेक शिकूंक जाय. आमच्या फाटल्यान संवसार कोबार जावचो ना. आमची फुडली पिळगा येवची आसा. तांकां ही सृश्टी आमचो संवसार समाज आमी सांबाळून दवरपाची गरज आसा. आनी ह्याच निमतान ह्या गांवांत आमी आयज आयलोली आसा. कित्याक हांगा सृश्टीचेर आक्रमण जालोलो हांव पळयता. सृश्टी कोबार करून उठलेले हांव पळयता आनी खिणा भितर सृश्टी कोबार करतले आनी कोबार करून हो गांव उडयतले. हाचे निशेध मारूंक आमी एकठांय जाल्ले आसा. हो निशेध असोच चालू दवरया. बोरवसन आमची पावलां मारया आनी एक दीस आमकां जैत मेळटलें आनी आमचें गोंय आमी सांबाळूंक फुडें पावलां मारुया. आमचें गोंय आमकां जाय. आमचें गोंय आमचें गोंय आमचें गोंय